जी कंप्लेंट फायल केल्ली जी कंप्लेंट फायल केल्ली ती कार्लोश बाबान केल्ली विथ द क्रायम ब्रांच. Probably video has been given by him as evidence. Accused क्रायम ब्रांचाच्या कस्टडीन आसा. Accused क्रायम ब्रांचाच्या कस्टडीन असताना आणि ज्युडिशियल कस्टडीन ट्रान्सफर झाला असताना there is only two ways that this video can come out, or rather three ways that video can come out. एक स्वतः कंप्लेनंट तो व्हिडिओ बाहेर काढता किंवा एक एक्यूज तो बाहेर काढता, पण एक्यूज इज इन कस्टडी, सो देर इज नो वे ही कॅन रिलीज. सो कोणी हो व्हिडिओ रिलीज केलो हे गोष्ट क्रायम ब्रांचान स्पश्ट करची पडटली. क्रायम ब्रांचाचो SP जो आसा ताणें स्पश्ट करची पडटली की हो व्हिडिओ आउट खंयच्यान जालो, ताच्या डिपार्टमेंटा शिवाय तो जावंक शकना. जालो जाल्यार मॉफ व्हिडिओ आसूं कसो आसूं, दॅट इज फॉर इन्व्हेस्टिगेशन टू गेट कम्प्लिटेड अँड देन दॅट कॅन बी डिसायडेड. बट एक ट्विटराचेर अकाउंट करतलो, एक्साचेर अकाउंट करतलो जाल्यार इट इज व्हेरीफायड अकाउंट. इट कॅनॉट बी जस्ट ओपन्ड बाय एनीबडी. मोबायल नंबर, ईमेल ID हें सगळें लागता, त्या शिवाय एक्साचेर अकाउंट ओपन जायना आनी इट इज मोस्ट व्हेरीफायड अकाउंट. तेन्ना हो अकाउंट जो ज्या अकाउंटाचेर हो व्हिडिओ घाल्लो तो अकाउंट वॉज क्रिएटेड ओनली फॉर पोस्टिंग दिस व्हिडिओ. दॅट मीन्स होल डायव्हर्जिव्ह टॅक्टीक ऑफ डायवर्टींग माइंड्स ऑफ लोकल्स, गोवन्स जॉब स्कॅमांतल्यान पयस करपा खातीर तो केल्लो. सो तो व्हिडिओ कोणी घालो तो सोर्स क्रायम ब्रांचाक कळना. इज क्रायम ब्रांच सो इनकॉम्पिटंट that they can't find the source of this leaked video? They have to find out the criminal who leaked that video and tried to malign or whatever image of a politician who is a victim and complainant. Or a स्टेटान सांगचे की आम्ही ताका एक्यूज करता म्हणून. But at this stage he is a complainant, a victim of a case whose video has come out on X. It is very easy to verify who put up that video and go to the source of that video and arrest that person. So if that is not being done, हो व्हिडिओ सरकारान लीक केला and crime branch is involved in leaking this video so that the attention from job scam can be diverted. आणि म्हाका दिसता SP crime or crime branch हाका जबाबदार आसा. Investigating officer should be held responsible for this, and I would urge जो MLA आसा तांणी जो कंप्लेनंट आसा टू फायल अ कंप्लेंट विथ दी गोवा स्टेट पोलीस कंप्लेंट अथॉरिटी फॉर दिस लीक्ड व्हिडिओ सो दॅट पुलीस ऑल्सो डोंट इंडल्ज इन सच थिंग्स. आज थंयचो व्हिडिओ जाला, फाल्यां इट कुड बी अ रेप विक्टीम, मॉलेस्टेशन विक्टीम. दॅट मीन्स द पुलीस कॅन रिलीज एनीथिंग एंड एवरीथिंग. अशें जालें. सो आय थिंक दिस इज अ सिरियस मॅटर, नॉट जस्ट फ्रॉम द पर्स्पेक्टीव ऑफ द MLA हू इज अ विक्टीम, but from the perspective of a common man who will fear to go to police in sextortion cases. आज गोंयान हजारांनी सेक्सटॉर्शन केसीस घडटा. आज रॅन्डम तुका कॉल्स येता, आज तुका रॅन्डम मेसेजीस येता, अँड समटायम्स यू डोंट इवन नो. देर आर व्हिडिओ कॉल्स. आय ऑल्सो गेट सम व्हिडिओ कॉल्स समटायम्स रॅन्डम. आय चूज नॉट टू टेक दोज कॉल्स. बट इमॅजिन तुवें तो घेतलो आनी फॉर फ्यू सेकंड्स यू ट्रायंग टू फिगर आउट वॉट इट इज, युअर फेस इज देर अँड इफ समथिंग इज मॉफ देर, वूड यू डेअर to go to crime branch and police to lodge a complaint? Because ते तुझे व्हिडिओ लीक करू शकता मरे. सो कॉमन मॅन इज अंडर थ्रेट, कॉमन मॅन इज अंडर फियर. पुलीस डिपार्टमेंटाची नाचक्की जाल्या हातून भितर. पुलीस डिपार्टमेंट हॅज कम टू अ लेवल ऑफ अ पॉलिटिकल स्टूज एज फार एज दीस पर्टिक्युलर व्हिडिओ इज कन्सर्न. काल युवा मोर्चा आणि तांचो आणि एक लिडरान हे काढलो, मोर्चा काढलो. अरे तुमच्या लिडर्सांचे जेन्ना व्हिडिओ आशिल्ले वेर इट वॉज नॉट सेक्सटॉर्शन बट इट वॉज विक्टिमायझेशन ऑफ लेडीज, तेन्ना तुमी खंय आशिल्ले रे? ती बायलां तुमची भयणां न्ही, ती बायलां कोणाची आवय न्ही, ती बायलां कोणाची? ती बायलां तुमचे पार्टीची न्ही. हांगा म्हणटा तुम्ही ते डायवर्ट करपाकच केला जाल्यार वेर वर यू? वेर वर भारतीय जनता युवा मोर्चा, जनता पार्टीचो युवा मोर्चा, when ladies are getting victimized, where victimization is happening at the behest of your leaders, there were rapes happening, there were sexual harassment cases happening, videos भायर आयले, तेन्ना तुम्ही खंय आशिल्ले? सरप्रायझिंगली काल ते बायलां आशिल्ली. आय एम शॉक्ड की भारतीय जनता पार्टीची बायलांनी प्रोबेबली बिलीव करूं ना हें जे हें घडलां तें सारकें न्ही म्हणून आनी हें भारतीय जनता पार्टी करता तें, कारण प्रोबेबली दे आर ऑल्सो नॉट फीलिंग सेफ अंडर द current dispensation and current policing that is happening. I have lost faith in police. Probably you have lost faith in police. SP crime has to give out a statement. Videocho source khaychan aylo, who leaked that video, who uploaded that video. It's very easy to find out, or say that you are incompetent.
your cybercrime, your crime branch is incompetent and you can't get this video, source of this video, and then band kara department. Anyway, tumche department has become like a bouncer department. You should start providing bouncer services to Delhi based builders bhi. I think that's the best way police department can function now.